खरं म्हणजे आम्ही दोघांनी आमचे पॉलिटिकल कॅरियर एकाच वर्सा सुरू जालें. खरें झेडपी, नॉर्थ गोवा झेडपी अध्यक्ष म्हणून ते काम करताले, ताजे बरोबर हांवूय काम करतालो. ताच्या उपरांत 3 टर्म ते एमएलए जाले, मिनिस्टर जाले. पण एक भयण कशी प्रत्येक गोष्टीक ताचो सपोर्ट आसता. जेन्ना कळ्ळें की अशें जालां, खूब वायट दिसलें. आज आमकां सोडून सगळे गेली, पण म्हाजे सारकिल्ल्याक ताची याद म्हणटा ती सदांच रावतली. आनी आमी काम करता आसतना काम केलें, not as a politician, खंय तरी एक फॅमिली रिलेशन त्या पद्दतीन काम केलें. म्हाका याद जाता, ती मिनिस्टर आसतना म्हाका केन्नाच खंयचेच गोश्टी ताणें रिटर्न धाडलो, आयकून घेताले आनी सगळीं कामां करूनय घेताले. बऱ्यापैकी सपोर्ट मेळ्ळो. हांव म्हणिना म्हाकाच, ताचे कॉन्स्टिट्युएंट लोक आसो, आमचे गोंयचे भाव भयण आसो, सगळ्यांक ती हेल्पफूल आसा. आज म्हाका दिसता आमीच न्हय, पुरे आमच्या गोंयचे लोक सगळ्यांकूच मनात वायट दिसला, सगळेच मनात काडटात. बऱ्यापैकी आमचे